तुका या संसारा आदेस तुका मोजा घरा आदेस तुका कारबारा आदेस तुका दरबारा आदेस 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 काबार जाले जिवीत मोजे सुरू जाले पैन मोजे वरूंक ना मोजे सवे जोडूंक ना हांगा हांवें आदेस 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 उबोन गेले दीस मोजे दावोन गेले हप्ते मोजे वर्सां दावले मोजे जिनिये जिनी संपली
तुझ्या कुमके किये महिमा बापा कनी पुता कनी पवित्र आम्ही वाईटामध्ये साक्षी जाऊन कशा संतोषाचे अडचणी कष्टाने नाशिने संपूर्ण संतोष आमच्या कळसाने ख्रिस्ताचे गायते कांदे दिले गुरुत्वमगाचे सामुळे तुझे आत्म्याचे बसवणे ईशाने सासरी सर्वळेचे बसवणे सर्विस कर माझ्या जीवासो आसरो सर्विस कर म्हजो उजवाड आणि म्हजे तारण कोणाक हांवें भियोंक जाय सर्विस कराच्या बसोंक आसलो कोणाक हांवें तत्तरूंक जाय सर्विस करा लागीं हांव एकूच मागता ते जावन अतिरेकता सगळ्या म्हज्या जिवितांत सर्विस कराच्या घरांत रावून सर्विस कराची सबाय पळोवंक आनी ताच्या मंदिरांत नियाळ करूंक कित्याक आकांताच्या दिसा आपल्या घरांत तो म्हाका आसरो दिता आपल्या कामा भितर तो म्हाका लिपयता कडपाचेर म्हाका उखलून दवरता म्हाका वेडो घालून आसा त्या दुस्मनांचेर हांव आतां म्हजी तकली उखलूंक शकता ताच्या तंबान जय जय करा सगळे हांव यज्ञ पेटयतलो गितां गायन आनी सर्विस कराची स्तुती करतलो महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशी आयली तशी आता आनी सदां आमेन सर्विस कराच्या जीवाचो आसरो म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता उलयता सर्वेस्वरा हांव तुका उलो मारता सोम्या आयक म्हजो ताळो तुज्या मिरवणेच्या ताळ्याक तुजे आमची दिवनी आमचे गुन्यांव तूं मनांत दर्शीत जाल्यार सोम्या कोण वाचून बरत पूण तुजे लागीं आसा बक्षणे हे बसत लोक तुजी भक्ती करता सर्वेस्वराचेर हांव विश्वास दवरता म्हजो आत्मो ताच्या उतरांचेर विश्वास दवरता पद्याक अशें रोखलेल्या आत्मो म्हजो सर्वेस्वराक आशेता पद्याक अशें रोखलेल्या इस्रायल सर्वेस्वराचेर विश्वास दवरूं कित्याक सर्वेस्वरा कडेन आसा ताकून ताचे लागीं आसा तारणाची गर्दी इस्रायलाक तो सोडयतलो सगळ्या ताच्या पातकांतलो महिमा बापा आनी पुता आनी पवित्र आत्म्या जशी आयली तशी आता आनी सदां सर्वदा आमेन पूण हांवें तुमकां अशें सांगलां तुमी म्हाका देगला तरी तुमी म्हाका सतमानिनात बापान म्हाका म्हज्या आदीन केल्लें सगळें म्हजे सरशी येतलें आनी म्हजे सरशी येतल्याक हांव केदीस वयस करिसो ना कित्याक हांव सर्गितां देंवोन आयलां म्हजी खुशी करूंक न्ही बगार म्हाका धाडलेल्याची खुशी करूंक आनी म्हाका धाडलेल्याची खुशी ही ताणें म्हज्या दिल्ल्यांतल्या एकल्याक सयत हांवें वगडयनाये बगार निमाण्या दिसा तांकां हांवें जिवंत उठय जाय म्हूण पुताक देगतेल्या आनी सतमंतल्या प्रती एकल्याक सासनीक जिवीत मेळत जाय हीच म्हज्या बापाची खुशी हांवूय तांकां निमाण्या दिसा जिवंत उठयतलो देवाचे उतर हे आता रेग्रही पोवया शांती समाधान आपूण शांत सवस्थकायेचे दूत म्हणले समजून तांणी ते खातीर वावरूंक आसा ते खातीर संवादा मुखार एकवटाच्यो आनी बांधवपणाच्यो वाटो ती सोदून दितात ह्या कामात हर एक व्यक्ती थंय आसच्या दैवी सत्वा थंय आनी सगळे बदलून सत्या बक्षणाचे आनी मोगाचे शक्ती थंय अखंड पातयेनी दवरून दितात जिवनांतले हर एक परिस्थितीत पुरत्या संतोषाचे दूत जावन आसून हेरांच्या जिवनांत संतोष आनी परवसोची हाडून दितात बहीण मरणाचो बरो अर्थ दिता आनी तो क्रिस्ताच्या जिवंतपणांत मिसळून गेलो आसता शेवटी बापाक रूप भेटचे घडयेक शांतपणे तयार जावन दितात नियाळ आपल्या जिवितांत सान फ्रांसीस आसेसान हर एक वस्तूक भाव आनी भयण म्हूण आपयले मरण येताना तो उद्गारून म्हणटा ये भयणी मरणा तुका हांव राखोन आसा तूं आयल्यार म्हाका सर्गेचो दरवट उक्तो जातलो तूं येनाय तर हांव संवसारांतच उरतलो कशें जिवीत तशें मरण जिणेंत आमी केल्ली तयाराय आमच्या मरणांत शेवटाक पावता जेजून ह्या संवसारी ताच्या बापाची खुशी केली बापाची खुशी ही
आम्ही कोणीही नाश जाईनाशे बघा समेस्तनी सशनिक जिवी जोडी जे म्हणणं जेजो पातक्यांक बक्षिता कोटकारांक नितळ करता कुर्सार उमकळतना उजवे कुशीन असलेल्या सोराक सगळ्यांचे राज बसयता सान फ्रांसिस आसिसान क्रिस्ताच्या कुर्साचे गायी आपल्या कुडीत घेतले दुसरो क्रिस्त जालो क्रिस्ताचो आठसो जावंक पावलो सेक्युलर फ्रांसिस्कान वर्देसो सांदो आपल्या जिवितांत हांव आतां जियेता तो हांव न्हय बागार क्रिस्त म्हजे ते जियेता म्हणल्यार सान पावलाच्या उतरा प्रमाणे जियेता आपल्या मरणान जियेल्यारी मेल्यारी आमी सोम्याचीच म्हणल्यार बाबाटान आपलो आत्मो सोम्याक समर्पिता सान फ्रांसीस आसिसान आपल्या मरणा वेळार जेजूच्या निमाण्या जेवणाचे वासप वाचले व्हडल्या ताळ्यान हांव सरस्पराक उलो मारता म्हणलें किर्तन आपल्या बाबा करणाक गावंक लायलें मुंडो मोडून ताच्या भावांक दिलो रचनेच्या गिता सवें सरस्परा देवाची स्तुती गायत आपलो आत्मो देवाचे हाती तो अपसिता आमी फ्रांसिस्कान भाऊ भयणी आमच्या घडणाऱ्याच्या जिवितांत असे मरणांत प्रेरीत जाल्ली त्या स्पिरितान आमचो आत्मो देवाक जिवंत देवाक समर्पिता प्रार्थना सर्गीच्या बापा तुझ्या पुताच्या कुर्सा मुखांतर जिवंतपणाचे दायज आमकां हो केलाय हे सस्नीक जिवीत सर्वांच्या सेक्युलर फ्रांसिस्कान वर्दीच्या संध्यांक फावो कर म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय बापा आमचे वर्दीचो संदो वयन मरणा सोवें एकवटला ह्या संध्याची सोर पथकांत बक्षी सर्गीच्या निवासान सस्नीक जिविताचें दायज हे आमच्या संध्यांक फावो जावं म्हूण मागता बापा आमचे मागणे आय बापा आमच्या संध्याच्या मरणावरवी दुखीस्त कुटुंब तुझी मजत मागता या कुटुंबात रितो जाल्लो जागो तूं भरती कर खंयचे रितीन उणेपण पडनशे या कुटुंबाक सांबाळून वर म्हणून मागता बापा आमचे मागणे आय देवाचे सर्गीचे रास आमचे मध्ये येऊ अशे जेजून शिकयलेले मागणे आमचे बापा म्हणया आमच्या बापा सर्वेशा तुझे नाम बरे जावं तुझे राज आमकां येय तुझे कृपे सदा जाता तशें संवसारांत जावं आमचो दिसपडटो रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सोयऱ्यांक शिक्षा तशें आमची पातकां पळय आनी आमकां ताळें पडत नाका पूण पायकांतले आमकां निवार देवा दिन संध्या खातीर मागणे प्रार्थना सर्वेस्परा देवा तुमकां आवडटेची महिमा नितीवंताचें जिवीत तुज्या पुतान आपूण मरोन पुनर्जिवन जावन आमची सडवण केली तुजो सेवक आसिसीच्या सान फ्रांसिसान तुज्या पुताचेर रुपणें आपणाचेर घेवन बहिणी मरणा मुखांतर जियोचे मिस्तेर आमकां उगडापे केले देवा दिन संध्यांक सस्नीक जिविताचें दार तूं उक्तें कर सेक्युलर फ्रांसिस्कान वर्दीच्या संध्यांनी जिविताचो संपूर्ण संतोषाने कुठल्या जिविताचो परिजळ हे मिस्तेर नियाळून आमचे जिवीत मरणाक सदांच आयते आसचें आनी पुनर्जिवंतपणाच्या भरवशान भरलेलें कर हे प्रार्थना आमी करता पुनर्जिवन क्रिस्त आमच्या सुम्या मरेपात
देवान दिले देवान वेले मुझे मुळे सर खाली झाले मातयेक जाल्ले मातयेक गेले हांगा किती उरले देवान दिले देवान वेले मुझे मुळे सर खाली झाले मातयेक जाल्ले मातयेक गेले हांगा किती उरले हांगा किती उरले हांगा किती उरले बापाचे आणि पुत्राचे आणि पवित्र आत्म्याचे नवी कष्टातेल्या नोया वचन भोगतेल्या नोया सरकार सोन्या करून ताची सगळी तारे प्रशांत आमच्या संघात आसलो अकालिक मरणाद्वारे आज आमचे मकार निर्जीव जावन आसा आनी सर्व ताच्या कुडीक अंतिम मान आनी गौरव पटोवनो देवाच्या हातांत ताका समर्पण दिवंक आनी ह्या संवसारांतले जिवीत संपल्ल्या ताका सर्गींचे जिवीत दया कर म्हणून मागोवनो जे कितें ह्या संवसाराच्या अकरेच्या पैनार ताका सांगात दिवंक आसा तो सांगात दिवंक आमी सक्कळ सांगाता जमल्या सैमीक दृश्टेन नश्ट आनी लुकसाण खंतीक आनी बेजाराये कारण पूण आमकां क्रिस्तावांक आनी भवार्थ्यांक मरण फकत नास न्हय बगार आमकां सांपावलूच्या उतरांनी फायदो कित्याक ह्या संवसाराच्या तराच्या कश्टा दुखा कंती बेजारा येतावन सुटोवन आमी तेंके तेंच नातलेल्या सर्गींच्या घराक वचून पावता आनी असल्या बरवशान जियोंक पवित्र पुस्तक आमकां उलो दिता आपूण जिवंत उठलो क्रिस्त आपणा कोण सत मानता तो मर जाल्यारय जियेतलो म्हणून ताणें बसायला आनी जिवंत आसून कोण सत मानता ताका सासनीक जिवीत मेळटलें म्हणून शिकयला जिवंत आसतना ताका मेळिल्लो भावार्थ तो जियेलो सोम्याक तो सत मानला ताचें इनाम जावन सर्गींचें इनाम देव ताका दितलो म्हणली आमची पातये देखून आमच्या भावाक मी सोम्याच्या हातांत समर्पण दिली देव ताका सासान विशव दया करो आनी तशेंच ताच्या दुखेस्त कुटुंबा पासत आमी मागे तांकां जाल्लो हो नश्ट आनी लुकसाण देव ताच्या सांगातपणान मोगान भरती करून दिवन दी आनी सक्कळ बरवशेच्या दृश्टीन पळोवंक भावार्थान थीर आनी घट जावंक देव तांकां गरजचें दैवीक बळ दया करून दी म्हणून मी सक्कळ तांचे पासत मागे सर्वेश्वर तुमचे सवय आसूं प्रार्थुया सर्वेश्वरा काकोतीन आमची मागणी ऐकून घे
तुझ्या साकरा प्रशांताच्या आत्म्याच्या संसारांतलो भायर सरोंक तुवें फरमायलाय. ताका सर्गींच्या सुखाक पावय आनी तुज्या भक्ताचो सांगाती कर. दुखेस्तां पासत प्रार्थना. काकुतीच्या बापा बजावण्याच्या देवा, तूं सासणीक मोगान आमची जतन करताय आनी मरणाचो काळोख जिविताच्या उजवाडान बदलताय. दुखान सुस्कार दिल्या तुज्या साकरांचेर तुजी दिश्ट घाल म्हण आमी कालतेपणी प्रार्थना. सर्वेस्परा जा तूं आमचो आसरो आनी बळ आनी ह्या दुखाच्या काळोख आनी वेळा पाताव तुज्या मुखामळाच्या उजवाडाक आनी शांतीक आमकां उबार. तुज्या पुतान आमच्या सुमयान आपूण मरोन आमच्या मरणाचो नाश केलो आनी पुनर्जीवन जावन हांवें जिवीत आमकां दिलें. आमी ताचे सरशीं धावुशें कर आनी ह्या विनाशी जिविता उपरांत म्हज्या दोळ्यान ती सदुखां पुसून वयतली थंय आमच्या भावा भयणी कडेन आमकां एकवटाय. क्रिस्ता आमच्या सुमया वरवीं सस्ना सोमेशेव संपदले मुझे जीवन या संसारान राखोना सानोवे जीवित सर्गाराजान. संपदले मुझे जीवन या संसारान राखोना सानोवे जीवित सर्गाराजान. हांगा संपले दोळे तांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडचोना. संवसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडचोना. हांवें तुमकां सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडचोना. संवसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडचोना. जियेतेल्या आमी सदां बापाच्या त्या खऱ्या मोगान. जियेतेल्या आमी सदां बापाच्या त्या खऱ्या मोगान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. संपदले मुझे जीवन या संसारान राखोना सानोवे जिवीत सर्गाराजान. संपदले मुझे जीवन या संसारान राखोना सानोवे जिवीत सर्गाराजान. हांगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान.
एकामेका वळखाल्यां सैरी दैरी एकवटल्यां कुटुंबां बरी जियेल्यां सांगात आमी वोट जाल्यां एकामेकाक वळखाल्यां सैरी दैरी एकवटल्यां कुटुंबां बरी जियेल्यां वेगळा सार जाला आज उक्तें जाला सरगाराक वेगळा सार जाला आज उक्तें जाला सरगाराक वेगीच आमी मेळटल्यां ससनाच्या त्या जिवितान वेगीच आमी मेळटल्यां ससनाच्या त्या जिवितान संपदले म्हजें जीवन ह्या संवसारान राखोन आसा नवें जिवी सरगाराजान संपदले म्हजें जीवन ह्या संवसारान राखोन आसा नवें जिवी सरगाराजान हांगा संपलें दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान हांगा संपलें दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान जल्म दिल्लो देव राखोन आसा दीस रात सकळांक आमकां पावोंक आसा केन्ना तो दीस ये आमकां जल्म दिल्लो देव राखोन आसा दीस रात सकळांक आमकां बापाचे आणि पिताचे आणि पवित्र आत्म्याचे नावी सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू मगाळ भाव भयणीनो जिवीत देवान आमकां दिवचें एक वर्तें आनी मोलादीक देणें आनी ह्या संवसारांत तें जिवीत अखेर करतना मोरणी ताणेंच धाडचें पूण तो मोर्न धाडून सासनाक आमचो सत्यानाश आशेना बगार आमार जिवीत आमी जोडचे खातीर मोर्न म्हणलें कोडू घडीत मी हर एकल्यानी स्वीकार करूंकूच आसा ताचो एकलोच पूत जेजूस ह्या संवसारी मनशा रूप घेवन आयलो मनशा बरी कठोर रितीन ताका मरणाक बली केलो जिवन जालो आनी दिश्टीक पडोन आपण मरोंक ना जिवंत आसा सासनाक जियेता म्हणून ताणें परगटलें आनी जो कोण आपणाक सत मानता तो मर जाल्यार जियेतलो म्हणली खात्री ताणें आमकां दिली देखून संवसारी जियेतना ताणें शिकयलें हांवूच वाट सत आनी जिवीत कोण म्हजे मरिफात येता म्हज्या फाटल्यान येता तो बापाक घरी वचून पावता म्हणून ताणें आमकां शिकयलां तर मोगाच्या बाबानो आनी भयणीनो आज आमची दिश्ट न्हय ह्या मरणाचेर निर्जीव कुडीचेर बगार आमची दिश्ट ह्या कुर्सांतान उठोन
सर्गाक सोडून गेल्ल्या क्रिस्ताचेर सर्गा राजाचेर आज आमी केवल फोंड पळोवचो नाका, फोंडा उपरांत आमकां आसा तें जिवीत पळोवचें धैर्य भावार्थ आनी बरवसो आमकां दया कर म्हणून आमी मागया. आमचो बाब ह्या संवसारी ताका देवान दिल्लें जिवीत ताचे कुशे प्रमाणे जियोवंक ताणें प्रयत्न केल्लें आसा. भावार्थ ताणें स्विकार केल्लो आसा, भावार्थान जियेल्लो आसा, सक्रामेंत ताणें संभ्रमले आसात. सोमयाक आपणाचो देव आनी सोडवणदार म्हणून ताणें स्विकार करून तें सत जियोवंक प्रयत्न केल्लें आसा. ह्या सर्व ताच्या बऱ्यापणाचें इनाम देव ताका दिवं दी म्हणून मागतना कशें आमी हर एकलो अस्कत चुकोवन पडटा, पातक आनी कोटेपण आदारता, तशेंच आमच्या आई बाबा थंय अस्कत कांय आसली, उणेपण आसलें आनी तें खंडीत ताका सर्गींच्या राजाक अडकळ जातलें तें खंडीत आमकां कळीत आसा. पूण दयाळ आनी काकुळदार बाप, जर तर कुर्सार तूं राजवैभवांत वेतना म्हजोय उगडास कर मागल्ल्या स्वराक ताणें अकरेच्या घडये सासान जिवीत बसयला, तर आमच्या आई बाबाक खंडीत जावन तें जिवीत दितलो, आमचें मागणें तो आयकतलो आनी एक दीस आमी ताच्या घरा पावतना आमचो भाव थंय आमकां स्वागत करूंक आयतो आसलेलो आमकां पळोवंक मेळटलो. आनी देखून ताच्या आत्म्याच्या विशवा पासत मागया. कितेंय अस्कतकायेक लागून केल्ली पातकां आसात भोगसो ना, शिक्षा आसा माफी जावना, ही देव दयाळायेन माफी करूं, भोगसूं आनी सर्गींची दारां उगडूं म्हणून मागया. दुखेस कुटुंबा पासत मागया. अकालीक मरणाद्वारे सगळें कुटाम खंतीन आनी दुखान भरलां आसता. देवाचेर बरवसूंक, देवाची खुशी जाणा जावंक, मरये बरी सोमयाच्या पांयां तळे रावन हें सगळें काळजान दवरून जागोवन दवरूंक, भावार्थान दृढ जावन सोमयाक सदांकाल हरसूंक आनी ताची खुशे प्रकार स्विकार करून ती जियोवंक गरजशी कृपे आनी बेसावा धैर्य आनी बुजावान देव ह्या कुटुंबाच्या सर्व संद्यांक पाठव म्हणून आमी मागया. प्रार्थुया. देवा आमच्या बापा, तुझ्या गोपान पातक्यांक मेळटा काकोळजीचो सागोर आनी भाग्यवंता सुखाचो समधीर. प्रशांत आमच्या बाबाची कूड आज आमी भावपणाच्या मोगान मातयेक लायता, तर ह्या विनाशी जिविताच्या बांदपासांतलो ताका सोडोवन तुज्या विसलेल्या सांगाती सासणाच्या सुखान वांटो आनी पुनर्जिवनपणाच्या दिसा कुडी आत्म्या सयत ताका रूपरू भोगोवंक पावय. आमच्या सोमया तुझ्या बदा जेजू क्रिस्ता वरवीं तो करो देव तुजे सव्यान पवित्र आत्म्याच्या एकपणान जियेता आनी राजवर चलयता सासणाच्या सस्नाक. उगडापून पुस्तकांतलें वाचप. तेदवा हांवें एक नवो आकाश आनी एक नवी पृथ्वी देखली. पयलेचो आकाश आनी पृथ्वी नापयस जाल्ली, दर्योय नाश जाल्लो. हांवें पवित्र शहर नवे जेरुसलेम देखलें. हरे ताक मेळोंक वेचे होकले बरी नेटोवन आयतें जाल्लें. तें सर्गा वयलें देवातावन देंवोन येतलें. शिंयासना कुशीतावन येतलो एक व्हड ताळो हे परी म्हणलो. आतां पुणी मनशां मदें देवाचें बिडार जालें. तो तांचे मदें रावतलो. ती ताची परजा जातली आनी तो तांचे मदें सदांच जियेता तो देव जातलो. तांच्या दोळ्यांतलीं दुखां तो पुसून काडटलो. मरण वा विळाप, रडणे वा दूख आनीक आसची नान, कित्याक आदलो संवसार सगळो नाश जावन गेला. तेदवा शिंयासनार बसलेल्यान म्हळें, पळय, आतां सगळ्यो वस्तू हांव नव्यान रचतां. हांव आल्फा आनी ओमेगा, आरंभ आनी अंत्य. कोणी तान येता जाल्यार ताका हांव जीव दितां. तें झरीचें उदक पुंक्याक पियोंक दितां. जैते वोन जातल्यांक हें सगळें दायज मेळटलें. हांव ताचो देव जातलो आनी तो म्हजो पूत जातलो.
देवाचे उत्तर हे Servis por muzovuzva, tos muzotaro. Servis por muzovuzva, tos muzotaro. Servis por muzovuzva, tos muzotaro. कोणा कावे पियूक जाय सर्वेस पोरस मुद्या जिविताचो आदार कोणा कावे कापूंक जाय सर्वेस पोरस सर्विस पर लगी हवे मागला आताय तीस मोठी आशा सगळ्या मुजा जिवितान सर्विस पराचे तरी हवे बिडार करून सर्विस पराचे स्वादिक कोण साकून ताच्या मंदिरांत ताची खुशी हवे समजून घेऊन सर्वेस सर्वेस परा तुका उलो मारता म्हाका आय मुजी दया कर म्हाका जाप दी तुझे सत्रे मुखार हांव वेता तुझे मुखामोर मुझे तान लिपोय नाका सर्वेस परमोसो या जिवितान सर्वेश्वराची दया माया हांव बघूंक पावतलो इतले हांव बरवसून आसा सर्वेश्वराची वाट पळोवन राव धैर्य घे दृढ राव आनी सर्वेश्वराची वाट पळोवन राव सर्वेश्वर सर्वेश्वर तुमचे सवे आसो तुमचे सवे आसो मुखाप्रमाणे जेजू ख्रिस्ताची शुभ वार्ता महिमा तुका
कट्टे नावाचे सुवातेक पावतस ते जेजूक ताणें कुसार मारलो आनी त्या दोग आपराद्यांकी एकल्या ताच्या उजव्याक आनी एकल्या दाव्याक कुरसायलो. कुंभकाळिल्ल्या अपराध्या मदलो एकलो ताची निंदा कर म्हणालो, तूं क्रिस्त वय जाल्यार तुकाच आनी आमकांय बचाव कर. तो दुसरो जाप दिवन ताका बेश्टावंक लागलो, तुकाय तीस शिक्षा फावो जाल्ल्या आसतना तूं देवाक कांय भियेना वे. आमकां जाल्यार निती प्रकार म्हणजे आमच्या करण्या फावो जाल्लें तें मेळ्ळां, पूण आनी कसली सूख आदारली ना. उपरांत तो जेजू लागीं म्हणालो, जेजू तूं राज पदवी घेवन येता आसतना म्हजो उगडास दवर. जेजून ताका सांगलें, हांव तुका सांगता, आजच तूं म्हज्या सांगाता वैकुंठांत आसतलोय. जेजू क्रिस्ताचें शिववर्तमान. जेजूचे दिश्ट घालून आमी मेल्ल्या विशयांत चिंतूंक न्हय, पूण जेजू सांगाता जियेच्या विशयांत चिंतूंक. हें वर्तें चिंतप आमकां हर एकल्याक क्रिस्तांवाक. आमकां निजांव जिवन जियोवन आसतना किर्तनकाराची उतरां आसात, ही जावन आसात किर्तन 9 सोम्या, म्हज्या जिविताचे दीस मेजू म्हाका शिकय. म्हज्या जिविताचे दीस मेजू म्हाका शिकय. जायतीं जाणां आमी जिविताचे दीस मेजिना. आमी चिंता आमी ह्या संवसारांत आसची, आमी ससनां घात आसची, सगळें आमचेर वेळे वरी आमी चिंता. पूण खंयच्या घडये आमी मरतल्या त्या आमी चिंतिना. देव आपयतलो की आमकां ल्हान प्रायार युवा जनांगी व्हडांगी आमी नेना. फाटल्या कोविडाच्या उपरांत पळयता जायते तरणाटे 30 आनी 40 आनी 5 वर्सां भितरले तंतरल्या काळजाक घाता. कितें म्हणलें विज्ञानाक आजून कळीत सारकें जावना. ही एक विशिश्ट एक चिंतयांगी आमी एक आमकां दोळे उक्ते करूंक आमच्या जिविताचे दीस आमी मेजूंक शिकोवंक. खंयच्या घडये आमी मरतले, खंयच्या घडये आमचें जिवन आखेर जातलें ह्या संवसारांतलें तें आमी नेना. पूण मरच्या आदीं आमचे आसचे 4 दीस ते अर्ताबरीत आमी करयेत घे, ते देवाक मानवाचें करयेत घे, ते समेस्ता मानवाचें करयेत घे, तें आमी चिंतूंक आसचें. जावं बरो आज बांजेलांत बसयल्ल्या त्या दोगां स्वरां पैकी एकल्यान त्या घडये बरें चिंतलें ना, पूण एकलो न्हीद जावन तुज्या राजा म्हजो उडास कर म्हणालो. पूण देवाची काकूट वर्ती. देव मात निमाण्या घडये म्हणसर आमी उसाच्या त्या आमच्या काकूट मागच्याचेर तो खंडीत जावन देव काकूट दिता. देव काकूटदार. देवाची काकूट अपरिमीत. आमी मनशांनी आमी चिंतचें, मनशांनी आमी चुकी मात्र पळोवच्यो, पूण देवान पळोवचें ह्या मनशान कितें बरेंपण केलां, कितें बरेंपण ताचें तां लाभलां तें पळोवचें. मरी मायेच्या कुस्क्यार जेजूची निर्जीव कूड दिली आनी थंयसर तिणें पळयलें ह्या मनशान संवसाराक कितें बरेंपण केलां हें तिणें पळयलें आनी ताका संपूर्ण तरान उपसून दिलो. आमच्या जिवितांत आमी न्हीद जावन एकामेकाक केल्लें बरेंपण उडासा काडन सोम्याच्या हातांत उपसून दिवचें आमचें हर एकल्याचें कर्तव्य. मोगाच्या भाव भयणीनो, आमचो भाव ह्या संवसारांत आसतना आमी सगळां ताका जाणा आनी थोडे फेसबुकार आनी हेर माध्यमांनी आज शॉक उसारतले, वो कसो सरलो, वो तरणाटो कसो सरलो. म्हळ्यार मस्तून वळख ताका आशिल्ली. फेसबुकार तो आसतालो आनी तो आशिल्ले कडेन ताणें एक छापो घाला. छापो कसलो बऱ्या करण्याचो. तो खंयसर गेलो थंयसर ताणें काम केल्लें आसा, बरें काम केल्लें आसा. विशेश जावन ताका एक काम वयसून दिल्यार 100 रुपयांचें काम जावं पुरो, तो 400 रुपयांचें काम तो करता. तो सडीत काम 4 वांटे सडीत काम ताणें करचें. ताका खंयचें काम वयसून दिल्यार तें खंडीत तो करता म्हणली पातयेनी आसताली आनी कितलें कश्टांचें काम जाल्यार तोच वचून करतालो. आदी मागा आमी हांगासर फेस्तां येता आसतना कश्टांचीं कामां
ताच्या हातांत दिल्ली आसात आमचे युवा जनांनी. म्हळ्यार तो आसल्यार तो करता, कितले कश्टाचें काम जाल्यार तो करता म्हणून. बरें गुण बरें शेगूण एक आपुरबायन काम करचें आनी बरें करचें आनी आमी खाली सांबाळाक न्ही, आमी ताचेर न्ही वर्तें करी जाय. तांतण सगळ्यां बरेंपण जाय जाय म्हणलें बरें म्हूण ताका केदळाय आसतालें. पूण आमी हर एकलीं एकतल्याक आसना. आमी समाजींत बरसता. आमी धर्म समाज आनी इतर संगतींनी बसोन आसतना खंयच्या घडये आमकां विविध तरांचें वारें आमकां वाळोवन व्हरता. आमी ज्ञाना आसता. कोणी जाय जाय म्हणून एकलो खंयची सुखी करिना, पूण ताका सुखी करीशे समाज थोडे फावटी विविध घडये ओडून व्हरता. आनी पूण ह्या मनशाक आपणें खंयचें करी जाय खंयचें करूंक नजो थोडे फावटी ताका एक निर्धार घेवंक ताका जायनातलें. कित्याक म्हणून ताका आमी थोडे फावटी समजयल्यार तो वगीत रावतालो, मागीर चड समजयल्यार रडटालो. म्हळ्यार ताका एक निर्धार घेवंक कस जातालो. एक खंयचो निर्धार आपूण घेजय म्हणलें ताका समजनातलें. ताका लागचें जाणा आसलो हें हांव जाणा. मोगाच्या भावा भयणीनो, आज तो मेला वय, पूण आमी आमचें जिवीत बांदून हाडूंक आमकां एक अवकाश. आमचें जिवीत बांदून हाडटना आमी ते देवाक मानवचें, पेल्याक मानवचें आनी दिवीचो हर एक दीस हर एक घडी हे देवाक आनी पेल्या मानवचें जावन जियेल्या खंडीत जावन आमकां आमी धैर्यान सांगयत सोम्याच्या राजान आमी प्रवेश जाता. आनी आज आमच्या बाबान केल्ल्यो चुकी खंयच्यो आसूं न्हीत, पूण जेजू आसा त्यो बोगसूंक, जेजू लागीं काकुळत मागोवंक आमी आयल्या. तो ताची काकुळत करतलो आनी ताका बक्षितलो. खंडीत जावन ताणें आशिल्लें, ताणें खंयच्या भक्तीन सोम्याक ताणें वेंगुल्लो, खंयच्या भक्तीन सोम्याक तो पातयेतालो. ताचेर सडीत मापान देव जेजू ताचे काकूळ दाखोवन ताका सर्गीचें इनाम ताका फावो करतलो. ही आमची खंडीत पातयेनी, ही आमच्या हर एका क्रिस्तांवाची पातयेनी. त्याच बरोवशान आमी हर एक दीस जियेवया. आनी आज त्या दुखेस्त कुटुंबाच्यांक आमी बुजयत आसतना तांकांय तांच्या जिवितांत येवचे कश्ट स्विकार करूंक जेजू तांकां घटाय दिवन दी म्हणून आमी मागता आसतना आमी बरी जिणी जिवन एक दीस सर्गी बापा मानवची जावन आमी सर्गात आमच्या भावा संगी आमी आसचें भाग सरीस्प देवांक फावो करून दी. त्या उंड्या वायनांत जेजू ताकाच समर्पिता आमच्या बाच्यावाय खातीर. त्याच जेजूक आयच्या दिसा आमी सेवणू आमी जेजू सांगाता आमी पैन करूंक प्रयत्न करया. देवा दिन जाल्ल्या आमच्या भावाक आग्नेल प्रशांत फर्नांडीस ससनाची शांती लाभय आनी तुज्या मुखामळसो प्रकाश ताचेर फांकय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमच्या हर एकल्याच्या घरांतान दैव दिन जाल्ल्यांक ससनोचो विशेव आनी सर्गींचे सूख लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. मरणाच्या तणीर आसलेल्यांक चौकासाय आनी पिडे शिडेंत आसलेल्यांक बरवो सोदी म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आमकांय हर एकल्याक बरी जिणी आनी बरें मोन लाभय म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. आयचे हे मीस आमकां सोमेस्तांक जीवन जेजू थंय बरवोसो गूण करूंक आनी जिविताचो शेवट समजूंक आदार जावं म्हूण मागता. बाबा आमचे मागणे आयक. मौनपणी आमच्या वैयक्तीक गरजां बसत मागे. सर्गींच्या मोगाळ बापा ही सर्व आमची मागणी तूं स्विकार कर. तुजे बेसांव आमकां दी. सरिल्ल्या बाबाक ससान विशेव दी. दुखेस कुटुंबाक बजय. आमकां पुनर्जिवनपणाच्या बरवशान जियोंक कुमो कर. हें मागता तुज्या बदा जेजूचे नवी.
आमी तुका मेळटायता ताज्या अज्ञान कसलेंय पातकाचें कंत उरलां जाल्यार दयाळपणी धुवन काड आनी येसू भोगूंक ताका भर हें आमी मागता तुज्या पुता जेजूचे नांवी सर्वे और तुमचे सवे आसू आमची काळजां उबारुया सर्वेस्पराक आमच्या देवाक देन वासुया सर्वेस्परा पवित्र बाबा सर्ववेदना आणि शासनाच्या देवा सर्व कार्य आणि सर्वतै जेजू ख्रिस्त आमच्या सौम्या बरवी आम्ही तुका निर्वासन पावो हो कायदो नीती स्वानी आमच्या पायद्याचो मरणांतलो जिवन जाल्या जेजू बरवी आमकां बारी पुनर्जिवीत आसूं भरवसो देलो मरण कोणाक सुखाना मन आमकां दूख भोगता तरी आमार जिविताची बासावणी आमकां बुजवण दिता सर्वेस्परा तुज्या भावार्थांचें जिवीत सराना तें बदलता हे संवसारांत बिडार मोडून वेता आनी सरगार सासनाचो निवास तयार जाता देखून आतां देवदूतां बराबर आनी सर्गींच्या सदळ बरा सांगाती तुजे महिमेचें किर्तन आमी निरंतरी गायता पवित्र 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 दरबारांचो सर्वेस भरतो सर्गांनी संवसार भरला तुज्या वैभवा ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय सर्वे बराचे नावी ये दादा जय ओ सर्गी तुका जय ओ सर्गी तुका जय पण सगळ्या पवित्रपणाची जर तुझ्या पवित्र आत्म्याक धरून ही कर्मान आमी मागता जावन ती आमकां आमच्या सुमया जेजू क्रिस्ताची कोड आनी रगत आपले कुशीन कस मारून सोसूंक वयच्या आदी ताणें उंडो घेतलो तुका देन वाचून तो मोडलो तो आपल्या शिसांक दिलो आनी म्हळें हो तुमी समेस घेयात आनी खायात ही म्हजी कूड तुमचे कसो समर्पण Prin Javan Parvian de Vaso, Tiapia Shisan Pili Animal. So we summaries here and Pili. He would have touching gods. Novia is Sasti Karade Fatane Boxane Marja. तुमके पासो मी समेस्त मनुष्या पासो हे वाडवले हे म्हज्या आसात करात
भावार्थाचो गोड परगटुया. सोम्या जेजू तुझे मारा आम्हीच मारावदा तुझे पुनः जीवन पण आम्ही परगरदा तुझ्या येण्या सोम्या जेजू आम्ही अद्रेकदा. बाबा जेजूच्या मरणासो आणि पुनर्जीवनपणा असो मी भक्तीपणी उडास करता आणि हो जिवीत आसो उंडो आणि ही सडवणीची काल्स तुका समर्पिता. तुझे मुखार येवंक आणि तुझी सेवा करो आमकां बोव केलें देखून आमी तुका दिनवासता. मी जेजूची कूड आणि रगत सेवतल्या आम्हा समेस्तां पवित्रत्म्या वरवीं एकठांय करमान आमी नम्रतयेन मागता. सर्वेस्परा अख्खे पृथ्वीचे विस्तारलेले तुझ्या पवित्र सभेच्या उडास आणि तांची समजा भाग्यवान बापा तिच्या तोल आमच्या गोळी बापा आणि सगळ्या जखी वर्गा बराबर तिका पिकी मकान वाडय. सुरेशपरा तुझ्या साखळ्या आज्ञा प्रशांतची कापूस कर. सगळ्या या संसारांचा तुवें आपणलेलो जसो पयस स्नानावर जेजू बराबर मेलो तसो ताच्या बराबरचो पुन्हा जिवानपणाचो बरोवसो धरून मेल्यांत ते आमच्या भावा भयणीची कापूस कर. तांकां आमी इश्टगती मेल्ल्या समेस्तांक तुजे परजळीत मुखामळ पळोवंक फावो कर. आम्हा समेस्तांची दया कर म्हूण आमी मागता. आमकां आमगे देवाचे माये सांगाती तुजो पती भाग्यवन सुसे भाग्यवन धन दिता आनी सर्व काळी तुका मानवल्यान त्या सगळ्या भक्तां बराबर सस्नाच्या सुखान आमकां वांटो दी. तांचे सांगाता तुजी महिमा गावंक आमकां फावो कर. जेजू क्रिस्ता तुज्या पुता वरवीं. ह्यास जेजू वरवीं ह्यास जेजू सांगाता ह्यास जेजू थंय पवित्रात्म्याच्या एकपणान सरपदवेदार बापा सर्वंदन आनी वैभव तुका सस्नाच्या सस्नाक. समयान आमकां शिकयल्लें मागणें म्हणून ज्या भावाच्या आत्म्याच्या विशेवा पासत सरिल्ल्या समेस्तां पासत आमी मागया. आमच्या बापा सर्गींच्या तुजें नांव बवें जावं तुजें राज आमकां येवं तुजी कशी सरकार जाता तशी संवसारान जावं. आमचो दिसभरतो ग्रास आज आमकां दी आनी आमी आमचे सुकलेल्यांक बक्षिता तशें आमची पातकां मागस आनी आमकां दाळ्ळेन पडोवन दिनाका पूण वायटांतली आमकां निवार. सर्वेस्परा सर वायटांतली आमकां निवार. दया करून ह्या जिवितांत सवस्तकाय आमकां दी. सर्गींचे भाग आनी आमच्या सर्वंदरा जेजू क्रिस्ताचे येणे भरवशान अतिरिक्तेल्यांक आमकां तुजे उदार काकोळतेन सरपात कांदली सुटय आनी सर्व आकांतांतली वाटय. समयान जेजू क्रिस्ता तूं तुज्या दमदूतांक म्हळें तुमकां शांतीत भरता आनी म्हजी शांती तुमकां दिता. म्हणजे आपातकांचेर न्हय पूण तुज्या पवित्र सभेच्या भावार्थाचेर दिश्ट घाल आनी तुजे कुशे प्रमाणे तिका शांती दी आनी एकवटान सांबाळ. तूं जियेताय आनी रास करताय सस्नाच्या सस्नाक. समयाची शांती सदांकाल तुमचे सवे आसूं. समयान आमकां दिल्ली शांती मी वांटून घेवया. हे जावन आसा देवाची शेळी संवसाराची पाप करता ती आमचो जिवंत क्रिस्त च्या जेवणाका पयलीं आमी सुभागी. समया तुवें म्हज्या भितर येवचें म्हाका फावो ना
पूण तुज्या उतरानच म्हाका भलायकी मेळटे. प्रार्थूया. सरपदवेदार देवा, अग्नेल प्रशांत आमचो भाव ह्या संवसाराक अंतरोन गेलो. आमी आतां भेटयलेल्या जेजूच्या बलिदाना वरवीं ताका सर्व बांदपासांतलो निवारो नितळ कर आनी पुनर्जीवनपणाचो संतोश सासणाक भोगूंक व्हर. हो उपकार आमी मागता आमच्या सुमया जेजूचे नवी. सर्वेस्पर तुमचे सवे आसू. सरपदवेदार देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो तुमचेर आपलो आशिर्वाद घालो. मिल्ले कुडीक मातयेक लावनचो कायदो भावार्थाचे साली प्रमाणे पाळतना धनिया देवाक विश्वासान प्रार्थूय. ह्या आमच्या भावाची आमी मातयेक लायता ती विनाशी कोड सर्वेस्पर भक्ताच्या वर्गान पुनर्जीवनपणान अविनाशी करूं आनी तसो आत्मो भगवंताच्या जमयान मेळो. शे मरणाच्या जाळांतलो आनी पातकाच्या फासांतलो सुटोन बापा लागीं राजी जावन बऱ्या गोवळ्याच्या कांदार सासणीक रायाच्या परिवारांत निरंतरी वैभव आनी भगवंताचो सांगात ताका फावो जावं. दया करून बसया. अग्नेल आमच्या फिरगस कुटुंबाचो सांदो ऐशिवयमान दालतार भुरग्यांच्या सोडी लाटींत आसून फिरगजेची विविध रितीन ताणें सेवा केल्ली आसा. ती सर्व मानून घेवन ताका फिरगजे तर्फेन मोगाची श्रद्धांजली आमी अर्पिता. सर्वेस्पर देव ताणें आशिल्लें सासान जिवीत देव ताका फावो करूं दी. सर्व ताची पातकां भोगसून शिक्षा माफी करून सर्गींच्या घरांत जेवणाक बसचें बापा समोर भाग फावो करूं दी म्हणून आमी सर्व ताचे पासत मागया. तशेंच दुखेस कुटुंबाक आमी बुजोवन पाठयता. 7व्या दिसाचे मीस ह्याच ब्रेस्तारा सकाळीं 9 वरां हांगासर आसतलें. कुटुंबाच्यांनी सैऱ्या धैर्यांनी आनी वाड्या घरांनी येवन ताच्या आत्म्या पासत मागोवंक कुटुंबादारांनी विनंती केल्या. आतां श्रद्धांजली पाठोवन 2 उतरां उलयता फिरगजेचो उपाध्यक्ष एडवर्ड सेराव. पवित्र पुस्तकांत अशें एक उतर बरोवन आसा.
सरेस्परोचें नांव उलो मारतलो हरी एकलो कारण जोडतलो. मोगाच्यानो आमचो भाव अग्नेल प्रशांत फेर्नांडीसाक दुखाची श्रद्धांजली अर्पूंक हांव तुमचे मुखार आसां. आमचो भाव अग्नेलाचें जनन 1989 इसवेच्या जुनाच्या 19 बॅरेनांत जालें. ताचो बापूय अगोस्टीन फेर्नांडीस आनी आवय पावलीन फेर्नांडीस हांच्या 4 जाणां भुरग्यां पैकी आमचो भाव अग्नेल मालगडो जावन जल्मलो. आमचो भाव अग्नेल बऱ्या देवत कुटुंबांत जल्मून देवबिरांतीन वाडोवन क्रिस्ती माऊल्यांनी बरोवन ह्या क्षणीक संवसारांत 34 वर्सांची सुपळ आनी मोटवी जिणी जियेलो. आनी ह्याच जानेवारीच्या 21 तारखेर परच्या दिसा ह्या संवसाराक आदेवस मागून सर्गराजाक पयण करून गेलो. आनी हें 9वें वर्स आराम जातानाच तांच्या कुटुंबाक चिंतूंक नजो आशिल्लो व्हडलो एक धोको बसलो. हो धोको ताच्या दुखेस्त कुटुंबाक केदो व्हडलो जावंक पुरो म्हणलें सांगूंक म्हाका हांगा उतरां मेळनात. हें दूख सुसून व्हरूंक तो सरेस्पर देव तांकां सकत दिवं दी म्हूण आमचें सर्वांचें मागणें जावं दी. आमचो भाव अग्नेल आज तावन आमचे मदें ना तरी तसो उडास आमच्या काळजा मनांत अमर उरतलो. ताच्या ल्हानपणार तो एक उमेदवंत आल्तार भुरगो जावन आसलो तावन हांव ताका वळखतां. इगर्जेच्या हर एका सेवेंत ताचें एक उमेदवंत पात्र आसलो. आयसीवयांत आनी हर एका चटवटकेनी तो सक्रीय जावन वावर करतालो. उपरांत डिग्री शिकप सोंपोवन जातास ताचेच स्वंत उद्योग करून तो आसलो. सांगातास आयताराचें दैवीक शिक्षणी तो शिकयतालो. तो एक बरो युवा मुखेली जावन आसून खंयच्याय वेळार दुसऱ्याच्या गरजांक पावतलो. पाद्र्यापणी सिस्टर म्हळ्यार ताका बारीस गौरव आसलो. तांच्या कुमकेक तो केदाळय हजर आसतलो. फाटल्या थोड्याच दिसांनी तो इल्लो अस्वस्थ जालो आनी 2 दिसां पयलें सांजेर आस्पत्रेक दाखल जालो. डॉक्टरांनी ताका ट्रिटमेंट दिवन आसतनाच जानेवारीच्या 21 सकाळींच्या 10:15 वरांक काळजाघात जावन ताणें ह्या संवसाराचें पयण संपयलें. ताचो बापूय आगोस्तीन आनी आवय पावलीन बायक, भयण्यो सिस्टर एन्सिल्ला, अविता आनी अल्वेरा तांच्या सर मोगाच्या कुटुंबाच्यांक आमी सर्व आज बुजावण पटयता. तुमकां तुमचें दूख सोंसणिकायेन सोंसून व्हरूंक तो सरेस्पर देव विस्नार कृपा आनी बेसांवांनी दिवं दी म्हणटा आसतना तुमच्या दुखांत आमी वांटेली जावन आसां आनी ही मानाची श्रद्धांजली अर्पिता. आतां आमी सर्व सांगाता मेळोन म्हणया सस्नसो विशय दिदका येसम्या निरंतर प्रकाश ताचेर फंगोदी समाधानान तो विशय घेवन दी. आमेन. आतां ल्हानशी एक उपकार आठवणी करूंक आमच्या गोळीक परिशद सदस्य कार्यदर्शी अनिल डिकोना हांगासर मुखार आहे. ह्या दुखाच्या संदर्भात कुटुंबाक हर एक रितीन कुमोग केल्ल्या आमचे मोगाळ विगार मनादीक बाब वाल्टर डिसोजा, श्री PK थॉमस, श्री राजेश डिसोजा, आमचे माजी शासक श्री अभयचंद्र जैन, ॲडव्होकेट श्री प्रवीण लोबो, शेजारी तशेंच आग्नेल असो आप्तमित्र मोहम्मद अशरफ, श्री अरुण डिसोजा पेजार, श्री अनिल डिसोजा हॉस्पेट, फातिमा वाड्याचो गुरकार श्री ऑल्विन रोड्रिगेज, श्रद्धांजली पाठयलेल्या उपाध्यक्ष श्री एडवर्ड सेरावो, आमच्या गायन मंडळीच्या संध्यांक दुखेस्त कुटुंबातर्फेन धन्यवाद पाठयता. ह्या मिसाच्या बलिदानान प्रधान याजक जावन मीस भेटयलेल्या मानदीक बाब वाल्टर डिसोजा हांकां देवाचे उतर म्हूण संदेश दिल्लेल्या मानदीक बाब बेझील वास हांकां दुखेस्त कुटुंबाच्या नांवी धन्यवाद पाठयता. घराची भेट करून मागणें भेटयलेल्या आलंगार 3ऱ्या वर्दीच्या सांध्यांक
यावेळी हजर झालेल्या आणि कुटुंबाच्या दुकान भागीदार जावन बुजावण पटयलेल्या फातिमा वाड्याकारांक, फिरगस घरांक, इश्ट मित्रांक, शेजाऱ्यांक, वळखीच्यांक आनी ह्या वेळी प्रत्यक्ष आणि परोक्ष रितीन सहकार दिल्ल्या सर्वांक दुखेस्त कुटुंबा तर्फेन धन्यवाद पटयता. सर्वांक देव बरें करूं. देवाच्या बागे वंदनो ताज्या दारान येया, सर्वेश्वराच्या दुतानो तागा मेळोंक येया. अज्ञाताच्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अधिक करा. तुका आपयलो जेजू, तुका स्वागत करू. आनी माझ्या गोपाल देव तुका वरून पावो. देवाच्या भागे वंदनो ताज्या दाराक येया. सर्वेस्पराच्या राजा दुतानो तागा मेळोंक येया. आत्म्याक ताज्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अदिंदो करा. सर्वेश्वरा ताका लाभय आणि निरंतर प्रकाश ताजे पांगय. देवाच्या बागे वंदनो ताज्या दाराक येया. सर्वेश्वराच्या दुतानो ताका मेळोंक येया. आत्म्याक ताज्या स्वागत दिवून परमेश्वरा अदिंदो करा. बहुदयाळ बाबा, आमच्या बाबाचो आत्मा आमी तुजे अधीन करता. क्रिस्त थंय मेल्ल्या सगळ्यां बराबर निमाण्या दिसा क्रिस्त संगत आपूण जिवंतो जातलो म्हण तीर बरोबर शाणपाती येता. ह्या विनाशी जिवितां तुज्या साकराक सबार देणी आनी तुवें भरलोय. शे तुज्या उदार मनाची आनी क्रिस्त थंय भक्ताच्या एकवटाची कुणा आमकां दिली. देखून आमी तुका आदीन वाचता. सर्वेश्वर आमचें प्रार्थन तुका कोतेन मानून घे. तुज्या साकराक सर्गींची दारां उगड आनी आमी ह्या संवसारांत आजून आसां ती भावार्थ्यांच्या उतरांनी एकामेका बुजवून दिशी कर. शें क्रिस्त सोबें पावन तुज्या सांगाता आनी आमच्या भाव भयणी बराबर आमी सगळीं सदां काळजी क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं सदा कुरीस मुखार वेता. कुर्सा फाटल्यान कोणें मरणाचेर दिश्ट जाल्या तांणी कुर्सा फाटल्यान सिमिस्त्रेक वयचें.
क्रिस्तालांचे फोन तुवें पवित केले शे जरी कुडी निके पोंग ते उपकारता तरी पुनर्जीवनपणा बरोबर वाडयता हे आमचें प्रार्थना मानून घे या फणान ताच्या उजवाडान ससना प्रकाश बगूंक ताका पावय तूं जी येताय आनी रास करताय ससनाच्या ससनाक आमच्या बाबाक ह्या जिवितान तो आपणा सरशी देवान आपयलो देखून मातयेची केली ताची कूड आमी मातयेक लायता पूण मेल्ल्यान तो प्रथम जिवन जाल्लो क्रिस्त आमची विनाशी कूड आपल्या कुडी सारकी अविनाशी करतलो देखून आमच्या बाबाक सुमीचे दिन करुया सुमी आपले शांती ताका वेंगू आनी निमाणे दिसा ताची कूड पुन्हा जिवन करो ज्या बाबा पासून आमच्या सुमे जेजू क्रिस्ता लागीं आमी प्रार्थुया ताणें म्हळ्यार पुनर्जीवनपणाने जिवीत म्हाका सत मानता तो मरो जाल्यार जी येतलो आनी म्हजे थंय जी येता आनी म्हाका सत मानता तो ससनाक मरचो ना लाजराच्या फंडार रडलोय समिया आमची दुखां पासून काड मेल्ल्यांक जिवंत केले आमच्या बाबाक आग्नेल प्रशांताक सास्तीक जिवीत दी आपले पाप रडले स्वराक तुवें सर्ग बसायलोय आमच्या बाबाक तुज्या राजांत घे आमच्या बाबा पवित्र स्नानावरी नितळ केलोय आनी पवित्र तेलान ताचे मोर मारले ते भाग्यवन त्या जम्यान ताका एकठांय आमच्या बाबाक तुज्या कुडी रक्त्या पवित्र जेवणान पोसलोय ताका तुज्या सगळींच्या जेवणाक बसय आमच्या बाबाच्या मरणा वरवीं आमी दुखेस्त जाल्या बाबार ताचे बुजवणेन आनी सास्ती जिविताय बरोवशान आमकां धैर्य दी तुजे लागीं मागता मायक आमकां आमच्या बापा सर्गीच्या सर्वेश्वरा आमी तुज्या लागीं प्रार्थना ह्या मेल्ल्या साकराची काकोद कर आपल्या करण्याची शिक्षा ताका दिवं नाका कित्याक तुजी कुशी पाळून ताका मौन आसलें खऱ्या बाबार्थान हांगा ताका बाबार्थ्यांत एकवट आयलोय तेच परी तुजे काकोतेन सर्गी देवदूताच्या वरान ताका स्वागत मेळो क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं देवा तूं भक्ती बरीत मागण्या कान दिताय आज भक्तीने केल्या तुज्या साकराक नेल प्रशांताक विसलेल्या संगाता सर्गींच्या सुखांत वांटोला पळय क्रिस्त आमच्या सुमया वरवीं फुलां काडा ससना सोविशे
प्रार्थना घरांत तुझ्या. संपदले मुझे जीवन या संसारात राखो नासानो वे जीवित सर्गाराजान. संपदले मुझे जीवन या संसारात राखो नासानो वे जीवित सर्गाराजान. हांगा संपले दोळे तांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. हांगा संपले दोळे धांपले जियोंक आसा म्हाका वयल्या घरान. सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडचो ना. संवसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडचो ना. हांवें तुमकां सांडल्यारी म्हजो मोग तुमकां सांडचो ना. संवसार हांवें सोडल्यारी म्हजो उगडास तुमकां सोडचो ना. जियेतेल्याव आमी सदां बापाच्या त्या खऱ्या मोगान. जियेतेल्याव आमी सदां बापाच्या त्या खऱ्या मोगान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान. विसरूंक केदी जावचें ना आसांव जेजूच्या त्या राजान.